मिसाचे पेटे सुरवात दिवंक आमी गायन घेवया A10 पेज 5. देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोतल्या फावो कोडा फावो नासतना फुंक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुंक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नवी. आमेन. आमच्या सुमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भयणी भावानो, देव आमचो कुंभार आनी ताच्या हातांत आमी चिकोण माती. दर दिसा देव आमकां आकार दिता आनी हो आकार आमी स्विकारूंक सदांच आमी तयार आसूंक जाय. आयज बागयोंत कायतानाच्या तिसऱ्या नोवेनांत आमी वांटो घेता आनी ह्या सेवा धर्माचो विशय म्हणल्यार निर्मळपण आपणावया, जेजूचे गोवाय जावया. ह्या आधुनीक समाजान निर्मळकाय आपणावन दर दिसा आमच्या बेसा पोरमोणे तें जीव एक आव्हान. पूण आमकां क्रिस्तांवांक निर्मळकाय एक खाशेलेपण आनी आमी ह्या शेगुणा वरवीं जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान परगटूंक शकता. तर दर मनशां एक निर्मळ जिवीत जिवंक आनी देवाचें राज बांदूंक आमकां ह्या मिसाचे भेटेन बागयोंत कायतानाक फुडें घालून तेच देवाची कृपा मागुया. आनी आमच्या जिवितान यातनी कशें दियाकन कशें क्रिस्ती लोक कसो निर्मळपणान जिवंक आमी चुकल्या. ह्या वरवीं जेजूचे नीज गोवाय आमी जावंक ना ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान नडला. सुमया काकलूत कोर. सुमया काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवपाच्या उजव्याक बसलाय. सुमया काकलूत कोर. सुमया काकलूत कोर. सोर पदवेदार दिव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सूर पदवेदार सासणाच्या देवा, सोडवणेच्या कामांत जेजूचो भोव लागशिल्लो बागेली जावन तुज्या नांवान अदीक अदीक व्हडतो मान जोडूंक तुवें बागेवन इनासाक सगळे शक्तीन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकोड मनान धरून आनी ताच्या पावलांनी चलून संवसारान बरें झुजूंक आनी स्वर्गार ताच्या सांगाता जैताचो मुकूट जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तकलो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रसवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. जो की जोसेचो पूत जुदाचो राजा आसलो, ताचे राजवटकेचे सुरवातेक जेरेमेसाक सोर्वेस्पोराचें हें उतर पावलें. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, सोर्वेस्पोराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव. सोर्वेस्पोराच्या मंदिरांत बसूंक येता त्या जुदाच्या शारांतल्या सगळ्या लोकांक हांवें तुका
फॉर्मायल्यांत तीं उतरां तुवें कळीत करूंक जाय. एक पूण उतर चुकोय नाका. घोडये तीं आयकतलीं आनी जोण एकलो आपली खोटी चाल सोडून दितलो. अशें घडत जाल्यार ताच्या कर्तुबाक लागून ताचेर हांवें धाडूंक चिंतलोलें तें नोश्ट धाडचो ना. तूं तांकां सांग. सोर्वेस्पोर अशें सांगता. तुमकां हांवें दिल्या ती समृद्धी पोरमोणे तुमी चलोना जाशात जाल्यार आनी तुमचेशी परतून परतून धाडटा त्या म्हज्या सेवका प्रवाद्याच्या उतराक तुमी कान दिनात जाशीत जाल्यार शिलोक हांवें केला तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी पृथ्वी वेल्या सगळ्या राष्ट्रांक हें शार शिराप जातलें. सोर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरमियास ही उतरां उलयतना याज्ञिकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगळे पोरचेन तीं आयकलीं. सगळे पोरचेक सोर्वेस्परान सांगूंक लायलोलें तें सांगूंक जातोच याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका धरलो आनी म्हणलें, तूं मरुंकूच जाय. हें मंदीर शिल्लो भाशेन जातलें आनी हें शार एकलो मनीस पर्यान उरो नासतना पाड जातलें अशें तुवें सोर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक बाकीत केलाय. आनी सगळे पोरचेन सोर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरमेसाक वेडो घालो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पुरी गावून जातलो. तुझ्या व्हडा मोगा म्हाका आयक देवा. आमी आनीकदां म्हणया. तुझ्या व्हडा मोगा म्हाका आयक देवा. कारण नासतना म्हजो द्वेस दवरता ते जाल्यात म्हज्या माथ्या वेले केंस परस सोड. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटा तांकां आडाव. म्हजे बाबड्याची सोकोत पावना तुमचे हांवें काडूंक व्हरोंक ना तें कशें बाबानो तुमकां परो दिवचें. जबाब. तुझ्या व्हडा मोगा म्हाका आयक देवा. बेगीच म्हाका प्रसन्न जाला म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सोर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं कोऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. जबाब. तुज्या व्हडा मोगा म्हाका आयक देवा. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy. देवाचो शब्द सासनाक तोखता त्या शब्दाची बरी खबर तुमकां पुरगुटल्या. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy soy sorbespora,
Sois Sorvespora, sois Sorvespora, sois. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवामा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू जैतुनाच्या दोंगरार काडून गेलो आनी भोव सकाळी तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगलो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी पोर्दुवारांत सांपडलोले एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबें केली. तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोर्दुवारांत सांपडल्या. शास्त्रान मोइजेसान असल्यांक फातरावन मारूंक आमकां फॉर्मायलां. तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलांट घालचे खातीर एक कसलेंय नीब सोदून काडूंक तांणी अशें म्हटलें. वडो घालून जेजू आपल्या बोटान जमणीर बळूंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावून ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे मदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातोर मारचो. आनीक एक फावट वडो घालून तो जमणीर बरयत रावलो. हें आयकून ते सोगले एका फाटल्यान एकलो कडसरून गेले. ओदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय गेले? कोणेच तुजेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक ना? तिणें म्हणलें, कोणेच ना सायबा. आनी जेजून म्हणलें, हांवूय तुजेर कास्तीचें फॉर्मोण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी बागयोन कायतानाच्या तिसऱ्या नोवेनांत वांटो घेता. आनी आयच्या ह्या सेवा धर्माचो विशय निर्मळपण आपणावुया, जेजूचे गोवाय जावुया. निर्मळपण, इंग्लीश भाशेन चॅस्टिटी. आंकवारपण आनी निर्मळपण हातूंत फरक आसा. चॅस्टिटी एंड वर्जिनिटी, समटायम्स दे आर यूज सिनोनिम्स, बट दे आर नॉट सेम. निर्मळपण एक शेगूण. हो शेगूण आमकां मोग करूंक आपयता, शांती पसरावंक आपयता आनी खेरीत भाशेन खुशाल जिवीत जिवंक आपयता. तर निर्मळकाय म्हणल्यार कितें? निर्मळकाय जावन आसा आमच्या लिंगीपणाच्यो कुशियो भावार्थान आनी सारको निर्णय घेवन जिवीत जिवंक आमकां आदार दिता. निर्मळपणान जिवीत जिवंक आधुनीक समाजान त्रास पडटात. जायते जाणांक कठीण, जायते जाणांक तें आव्हान. पूण निर्मळ जिवीत जियेतले आमी जायते जाणां पळयता. जॅज एगर हें फॅशन मॉडेल 19 वर्सांचे पिरायेर ऑस्ट्रिया साकून लंडनाक ते आयले एलीट मॉडल जावपाची आपली सपनां घेवन. जेन्ना ते फॅशन इंडस्ट्रीन प्रवेश करता तेन्ना जें कितें फॅशन इंडस्ट्रीन घडटा तें पळोवन अजाप जाता. फॅशनाच्या नांवान कुडीचो धंदो, फॅशनाच्या नांवान भ्रश्टाचार आनी फॅशनाच्या नांवान असल्यो जायत्यो चलपी वस्तू ते सोबे माजार एक्सपोज द डार्क सायड ऑफ फॅशन इंडस्ट्री हे लेखान बरोवन छापता. 2016 वर्साक तुमी चॅक केले जाल्यार तुमकां हो इंटरनेटाचेर हें आर्टिकल मेळटलें. तरी पूण आयज पासून तें फॅशन मॉडल कशें वावुरता, कित्याक ताका फॅशन म्हळ्यार एक कला आनी एक फॅशन मॉडल कशे भाशेन निर्मळ जिवीत जिवचें तें जाणा. आदल्या कोरारान आमकां असलीं मनशां पळोवंक मेळटात जसो की जुजे. आपलें निर्मळपण सांबाळूंक जुजेक इजिप्टान बोणकुनीत पासून वचूंक पडटा. तशेंच दानियल प्रवादी सुजानाचें निर्मळपण सोबे माजार दाखोवन दिता.
आनी ताका वायटांतलें वाटायता. आयच्या शुभ वर्तमानांत एक बायल पोर्दुवारांत सांपडटा आनी जेजूच्या पांयाशी तिका उडयतात. जेजू कितें करता काय? तिचें निर्मळपण तिका परतून दिता. आमचे दोतोनीन आमी शिकता चिंतनांनी आनी कोरण्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें. 6व्या आनी 9व्या मानामेनांतूय उतरांनी आनी कुन्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें जाल्यार 9वो मानामेंत आमकां आवण्यांनी आनी चिंतनांनी निर्मळपण सांबाळूंक आपयता. फामिलियरीस कॉन्सोर्सियो हे पवित्र सभेच्या दाखल्यांक निर्मळपणाचें जिवीत जिवंक आमकां पाप साहेब हुस्कायता. आनी आतांचो पाप साहेब अमोरियस लेतेसिया कशे भाशेन वायट जिवीत जियेतोल्यांक चुकलोल्यांक पातक्या सोवें मोग दाखोवंक तांकां निटायेर हाडूंक वावरूंक आमकांय हुस्कायता. जेजू निर्मळपणा विशीं कितें म्हणटा काय? मातेवाच्या शुवर्तमानान 5वे आवेश्वरान 28वे वळेन तो म्हणटा, जो कोण एके वस्तुरे लागीं कामचारी दोळे लायत जाल्यार तो तिचे तांय पोर्दुबार करता. फुडें तेच आवेश्वरान 8वे वळीन तो म्हणटा, काळजान नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. भाग्योन पावलू आपले चिटींनी आमकां जायते निर्मळपणा विशीं बरोवन आमकां सांगता. खेरीत भाशेन तो म्हणटा, तुमी देवाची मंदिरां आनी जो कोण देवाच्या मंदिराचें निसवणटण करीत तो देव ताचो नाश करतलो. कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तुमी हें मंदीर. भावा भयण्यांनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां जेरेमियासाक के भाशेन धर्म याज्ञीक आनी लोक वेडो घालतात. हो लोक फातराच्या मंदिराक चड रेस्पेद आनी मान दिता आनी आपूण देवाचें पवित्र मंदीर म्हूण विसरतात. शुभ वर्तमानाचेर जेजूचेर आमी नदर मारली जाल्यार जेजू ओगेपणान जमणेर बरयत आसा जाल्यार दुसरे वद्दान फारिजेव फातर घेवन नितीचें फर्मोण मारूंक तयार आसात. आमकां मनशाची नीत करूंक जायना, फकत देवानूच मनशाची नीत करूंक जाता. ती पोर्दुवारांत सांपडलेली वस्तुरी दोन्नेदार म्हूण वो शिंदोळ वस्तुरी म्हूण आमकां खंयच मेळना. बारीकसाणेन आमी 7व्या आवेश्वरान लक्ष घालें जाल्यार आमकां मेळटा की उत्सवाचो निमाणो आनी दोबाजीक दीस तो आसलो. आनी ह्या उत्सवाच्या निमाण्या दिसा जेजू आड्डून म्हणटा, कोणाक तान लागल्या ती म्हजेशी येयात. आनी घोडे हे वस्तुरी थंय आसली त्या दोबाज्यान निमाणो दीस जावन तिणें हो ताळो जेजूचो आयकूंक ना. आनी जर ती असले परिस्थितीर पावली जाल्यार तिचीच ही वायट परिस्थिती आमकां सोबे माजार दिसती पडटा. जायते फावटी बरो मनीस ताळण्यांत पडटा आनी निर्मळपणाचें जिवीत जिवंक विसरता. निर्मळपण एक दिसाची वाट न्हय, पूण दर एक दिसा आमी तें जिवंक जाय. जेजू हे वस्तुरीची पातकां बक्षिता आनी ताका परतून निर्मळपणाचें जिवीत जिवंक संदी दिता. आमच्या जिवितांत आमी समाजांत जियेतना असल्या मनशा सोबें आमचो वेव्हार कशे भशेन जावंक जाता. पयले सुवातेर लेट अस टॉक टू देम एज फ्रेंड एंड नॉट एज जज. आनी टॉक हें उतर म्हणटाना आमच्या जिविताक हीं अक्षरां घेवया. टॉक ती ताळण्याचेर जोयत आमी व्हरुया, आमच्यो वंदावण्यो आमी वळखुया आनी जेन्ना आमी पातकांक पडटात तेन्ना पातकांतले भायर सरुया. आपलेपण पयसावया. आपलेपण पयसावून आमी दुसऱ्याच्या जिवाक मान दितले. ल्हानविकाय आपणावया. भोव करून जेन्ना आमकां पदवी आसता, तूं देव संदेशकार कशें वावुरता, तूं पाद्री माद्र कशें परजेची सेवा करता, तेन्ना ल्हानविकायेन ती करुया. आनी खासगी प्रार्थन हाचें उदाहरण जेजू. बापा सांगाता ताणें जायतो वेळ सारलो आनी आमी हें खासगी प्रार्थन करून आमचो वेळ आमी जेजूक दिवंक जाय. आनी अशेंच केलें जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत निर्मळपणाचो शेगूण वाडोवंक शकतले. आयज आमी 3रे नोवेन भाग्योन कायतानाचें करता.
भाग्योन कायतान थियाथेन्स हे संस्थेचो फावंडर आनी ताचे सांगाता निर्मळ जिवीत जेवपी तांचे सांगाती जेन्ना म्हणटात बिफोर द प्रोटेस्टंट रेफॉर्मेशन सेंट कॅजिटन ऑलरेडी हॅड बिगन द वर्क ऑफ रिफॉर्मेशन. आपल्या जिविता वरवीं आपल्या निर्मळ जिविता वरवीं जेन्ना काळी कुपां पवित्र सोबेन उप्रासलीं तेन्ना आपल्या जिवितांतल्यान तो आमकां सगल्यांक उदाहरण कशें जियेलो. जेन्ना आमच्या जिवितांत काळी कुपां उप्रासतात, आमी ताळणेत पडटात आनी निर्मळपणाची वाट सोडटात तेन्ना आमी कितें करूंक जाय? भाग्योन पावलो कोरीतकारांक बरोवन म्हणटा, म्हजी मजत पुरो तुमकां, कित्याक ओस्कोतायेन म्हजें बळ सोपुर्नायेन परजळटा. तर आमी सगल्या वेळार जेजूशी धांवून वचुया, ताचो ताळो आयकुया. थोड्याच वेळान जेजू आमचे भितर बिराड करतलो. तर आमच्यो सगल्यो ओस्कोतायो भोव करून निर्मळपणान जिवंक आनी जिवितांत दुसऱ्यांक फावो तो मोग करूंक संबोन सांबाळूंक आमकां त्याच जेजूचो आदार मागुया. सगळे उबे रावया. जेजूचे गोवाय निर्मळ जिविता वरवीं जियोंक आमकां दोरेकल्याक आपोवणें जावन आसा. होच आदार कृपा थोडीच मागणी फुडें घालून देवा लागीं आमी मागुया. एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आनी भोव सकाळी जेजू नव्यान देव मंदिरांत आयलो. आमच्या पाप साहेब फ्रांसीस आनी बीश साहेब फिलीप नेरी तशेंच सगळ्या गोंयच्या 2 प्रांतांत वावुरतल्या पाद्रींनी, मोटवाश्यांनी आनी माद्री भयणांनी निर्मळकायेचो शेगूण आपल्या वावरा वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत उत्पन्न करूंक आनी पवित्र सोबेची उर्बेन सेवा करूंक तांकां कृपा आनी बळ बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सगळो लोक ताचेशी जमलो. आयज आमच्या देशाच्या नागरिकांची भलायकी सांबाळूंक जायते भलायकी केंद्र वावुरतात. तर असले परिस्थितीन सरकारान पोरचेच्या बरेपणाक लागू जातात ते उपयोग बेगोबेग घेवंक आनी पोरचेचो ताळो आयकून तांकां सुरक्षीत दवरून वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. तुमचे मदें जाका पातोक ना तो तिचेर फातोर मारूंक पयलो जावचो. आमी समाजांत जियेतना दुसऱ्याची नीत ना करूंक, पूण जेन्ना आमचो भाव वो भयण वायटाक सांपडटा तेन्ना ताका वो तिका त्या वायटांतली भायर सरूंक आदार दिवंक संदी पळोवंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. वच आनी फुडें आनीक पातोक करूं नाका. बावतिस्मा वरवीं आमी क्रिस्तांव आपणायला. तर क्रिस्ताक गोवायकी दिवपा सारकें आमचें जिवीत जावं आनी निर्मळकायेचो शेगूण आमच्या जिवितांत आपणावंक दुसऱ्या सवें नितळ काळजान आनी बऱ्या मनान वेव्हार करूंक आमी शिकूंक बापा लागीं कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोव दयाळ बापा, थोडीच आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान. निर्मळपणान जियोंक तूंच आमकां आपयताय जाल्यार बागयोन कायतान जेजूच्या पावलांनी जे भशेन चल्लो तेच वाटेन चलोवंक बाबा तूंच आमकां शिकय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारे वेळार आमी गायन घेवया C26. निर्मळ बेठोड्या सोऱ्याची
सोम्या जेसून ती गोडलोली ताहाचे कोण आपले मास्रोग ताणे पोसूंक आमच्या होत्म्या एक करून जेसू बोलये आमच्या खडसाची भेट करता बापा मांडून घे एकाने तुझ्या मना समोर पिता निर्मळ बेटोड्या सोर्याची सोम्या जेसून ती गोडलोली ताहाचे कोण आपले मास्रोग ताणे पोसूंक आमच्या होत्म्या म्हज्या बाबा भयणो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेरा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं भो पवित्र देवा आमच्या बापा ह्या पवित्र बलिदानान सगळे पवितायेची जोर करून तुवें आमकां दिल्याय बाकीवन इनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पिताव आनी तें तूं मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरीपणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काडसां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सूर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सूर काळी आनी सुरताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या भक्तां सवे तुवें मोहिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याच्या जिवितांत तुज्या देण्याचो मुकूट प्रितमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख फावो जाता तांचे लागीं आमचो एकतार आमचे पुण्यावून जिविताक आदार मेळटा पवित्र सभे खातीर तांचें मागणें आमचे वसोपतायेक धीर आनी गोठाय हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें आमी जोईत बरोवंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवान बोळ दिता आमकां हो हिशोब नासलेलो सोंबो आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणीचो देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बाबा खरो सुपवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन गोश्ट मरण ससूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमची पसत समोर पुंची तीच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोर्राचें रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमची पसत
आनी सवेस मनशां पासत तें वारवतली हे म्हज्या उगडासा करात. बावळाचो गूट परगटुया. मियात जेजू तुझें मरण आमी समरुमताव, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टाव, तुज्या येणयाक आमी ओतरेकताव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी पिडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल तुका समर्पिताव. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कुडरगत शेवतोल्या मास समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर वेस्त जाल्लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो तुमिल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारी देवाची माई संगाती बागियोन दुर्वता आनी स्वरूप काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोरी तांची संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या आयकपणान सूर पदवेदार बापा सुरवंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. जेजून आमकां आमचे बापा हें सवीत मागणें शिकयलां जाल्यार न्हय फकत आमच्या उतरांनी आमी हें मागणें म्हणूंक पूण आमच्या जिवितांतल्यान त्याच राजाचे गूण आमच्या जिवितांत आपणावंक आमकां किरीत उलो जावन आसा. निर्मळपणान जियोया होच तर उलो आमकां दर एकल्याक ताचे वरवीं हेंच राज आमी बांदूंक आमचेच खातीर एकामेका खातीर आमी मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायतांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशांत रेखताव. तर आमकां तुज्या उदराक कृतीन सुरपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्नुतांक बळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता रस्वत चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची कागूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. होस्तो जेसू निर्बळपणाचें जिवीत बापाक मानतले आपूण जियेलो. ह्याच वेळार तर आमी तोच आमच्या काळजान येता. ह्याच मनान ताका आमी शेवूंक फुडें सरता. ते सगळीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D43.
तुका आमची गरज जेसू सोरबोणारा तोकलेक सोशे सादे तोशे आमी तुका तुका आमची गरज जेसू सोरबोणारा तोकलेक सोशे सादे तोशे आमी तुका मोज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां तुजे सुरशिल्लो कोडसुरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचो बापा, बागयोन इनासाक तुजे पवित्र सुबेचे सेवेक आपोवन तांचेर आनी तांच्या संस्थेचेर तुवें ओतलोल्या देण्या खातीर तुका दिन वासूंक हो वाकांडीचो योन आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घोटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड मोहिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सरकार सासनाच्या सासनांक तुजे मोहिमेचें आमी किर्तन गावूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयच्या दिसा आमी तर बागयोन इनासाची परब करता. किरीत भाशेन आयच्या दिसा जेजुईत संस्थेच्या दोरेकल्या वांगड्यांक आमी खुशाल बरीत परब आवडेता. तेच परी आमकां सगल्यांक बागयोन इनासाची आनी बागयोन कायदनाचो आशिर्वाद आमकां दोरेकल्याक घरांतान पळयतल्यांक आमी आशिर्वाद आवडेता. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांत कायतान नोकरी नासलेल्यांचो आस्कारी सोर पदवेदार आनी मोगाळ बापा, सांत कायतानाक तुज्या यादनिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती भावार्थ्याची जिविताची चाल दवरून तुवें कृपा दिल्ली. आपल्या जिवितान आनी मुनियारपणान बापा तुजे सासायेचेर पातयेवन तो जियेलो. ताचो विस्वास, त्याग आनी ताणें थार घेनासतना दुबळ्या धाकट्यां पासत केल्ली सेवा चाकरी तुका मानवली. त्याच पासत ताचे विनवणेन नोकरी नासलोल्यांक ती फावो जावची म्हूण ताचो आस्कारी तुवें ताका केलो. तुवें ताका दिल्लें हें देणें आमी खालतेपणी वळखून घेता आनी तुजे सासायेचेर पातयेवन ताकाच फुडें घालून हो उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागता. ह्या वेळार नोकरी नासलोल्यांचो उगडास काडून ओगेपणान तांचे पासत मागुया.
ह्या वरवीं आमचो भावात बरवसो आनी मोग तुजेर बापा आमी तिरावंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Oh glorioso Señor San Caetán, oh glorioso Señor San Caetán, rogai, rogaya, rogai, rogaya, rogaya, Jesu pro nos. Oh plegioso Señor San Caetán, oh piadoso Señor San Caetán, rogai, rogaya, rogai, rogaya, rogaya,